बाबाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सगळी आसूं. प्रितीच्या बाबा वडील आपले जिवीत आणि कुटुंबाक बरो फुडार मेळच्या जायती आमची नीज वो मूल गोंयकार भाव भयणां आपले घरदार सोडून परदेसांत वावर करून गेल्यात आनी आजुनूय वेतात. तेच परी आपणाक आनी आपल्या कुटुंबाक बरो फुडार मेळचो ही अपेक्षा धरून आपलो गांव सोडून जायतो लोक गोंयांत येतात. असले परिस्थितींत तांकां जायते फावटी फावो ती सुरक्षा आनी सवलती मेळनात. ह्या असल्या भावा भयणांचेर लक्ष घालून आयचो सेवा लोक आमकां उलो मारता. ह्याच निमतान आमचो आयचो विशय स्थलांतरीत भाव भयणांचें खाशेलेपण सांबाळून समुदायीक परवसो फिरवया. दर एक मनशाक आपलें खाशेलेपण आसा. स्थलांतरीत भाव भयणांचें खाशेलेपण वळखून घेवची गरज आसा. तर तांच्या बऱ्या फुडाराचो परवसो कोणे तरी चोरून व्हरना जावं आनी तांकां क्रिस्ती समुदायांनी फावो तो मान दिवन आनी तांचे मनीसपणाचे खूब राखून दवरून सगळ्यांनी वावरून सगळ्यांक फावो ती कृपा आनी उजवाड ह्या मिसान बापा लागीं मागुया. तेच बरोबर आयच्या नव्यानाची मनावर बदलल्या मुशेर समुदायांतल्या दर एका पर्यटक पासत आनी मावळे पासत ह्या मिसान आमी मागुया. आणि पवित्र दिसाचे भेटी फावो ती बरी वांटो घेवची खातीर ह्या वेळार आमी पातकी म्हणून पळोवन घेवया आनी पातकांची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोडून देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो ज्ञान जाल्लो सांगता मनाची दोतोरां जाल्लो वायटातून नडे सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत लागीं सदां सांगता की सगळ्या दुखांक वखदां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवानी विनोदी वेळाचो प्रार्थना मागता. सूर पवित्रार देव आमची राखण करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक वावूं. लेवी शास्त्राच्या पुस्तका वेले वाचप. तुमच्या गांवांत पोरको लोक जे येता तांकां दाखोवं नाकात. तुमच्या इस्रायला लोकांक लेखतात तेच परी तांकांय करात. तुमचो कोतात तेच परी तांचोय मोग करात.
एका काळार इजिप्तांत तुमी परदेशी आसल्यात म्हूण मनांत दवरात. हांव तुमचो सर्वेस्कोर. फोटकिरी म्हाका जोखून जावं थोपून वो मेजून कांयच फोटकिरें वापरूं नाकात. नीट तागडी ठीक जोका आनी निगूट कोणेर फितां घेयात. हांव तुमचो सर्वेस्कोर आनी हांवेंच तुमकां इजिप्तांतली भायर काडल्यात. सगळ्या म्हज्या कायद्या फॉर्मोणाक पालो दियात. देवाचें बरें. सर्वेस्पूर तुमची सौम्य आसूं. नातेवा पोमोणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. ते उदेंतीचे विद्वान परत वचना फुडें जुजेक स्वप्नांत दिश्टी पडून एका देवदूतान म्हणलें, उठ, बाळकाक आनी ताची आबूय घे आनी इजिप्तांत पडून वच. आनी हांव सांगो पर्यांत थंय राव. तर हेरोद बाळकाक ना करून ताची सूट करचो आसा. जुजे उठलो आनी बाळकाक आनी ताची आबूय घेवन तेच राती इजिप्तांत पडून गेलो. आनी हेरोद मरोसूर थंय रावलो. इजिप्तांत तो म्हज्या पुताक हांवें आपूण हाडलो अशें सर्वेस्परान प्रवाद्या उदेशी सांगलोलें उतर पाळचे खातीर हें घडलें. सोलांतर बाबा भयणाचे खाशेलें कोण सांबाळून समुदायीन बरमोसो थिरावया. कितें? सोलांतर बाबा भयणीच्या खाशेलें कोण सांबाळून समुदायीन बरमोसो थिरावया. ह्या विशयाचेर नियाळ करता आसतना एक काणी तुमकां सांगता. पूण ती वाचतली. एक वस्तुरी आसली आनी वस्तुरी सदांच खंय वेताली? देव मंदिरांत मिसाक वेताली, मागणें करताली. देव भिरांतीची वस्तुरी ती आसली आनी फिगोरचेर आपली फुलनां पाकली दीत आसली. पूण एक संवय तिका वायट आसली. आनी कितें संवय वायट तिका वाटसुऱ्या आपल्या घरांत घेवन तिका बिलकूल आवडनासलें. तिचें घर, तिचें सरावंडींग चकचकीत आसतालें. समजलें न्ही? देव भिरांतीची मनीस ती, मागण्याची मनीस ती. 2 दिसा मिसाक येताली ती. आपली दान ती देवाक भेटयताली. केन्ना केन्ना पयशे आदार दिताली. पूण एक वायट संवय आसली ती, वाटसुऱ्या आपल्या घरांत येनासली. आनी अशें एक दीस सांजेच्या वेळार थंडी हाताली, वारें मारतालें आनी त्या वेळार तिच्या दारार कोण तरी खटखटायता. आनी दार खटखटायता कोण पळोवन ही वस्तुरी दार उगडटा. आनी दार उगडटा तें पळोवन कितें तोटाक जाता. एक पिंजलेलें चादर घेतलेलो एक मनीस आसा आनी ताचे बरोबर एक ल्हान चेडूं आसा. आनी ह्या दादल्यान ते वस्तुरेक म्हणलें, आमी जायती वाट थकून आयल्या. आमकां रावूंक इल्लो आसरो मेळटलो. आनी बायल कितें म्हणटा काय? तुमच्या असल्या मनशां आमच्या घरांत स्वाक ना, जागो ना अशें ती वस्तुरी म्हणटा. हे लागशिल्ल्या ह्या गांवांत वचात. थंय बिराडांक घरां दितात, आडसुऱ्यांक घरां दितात. थिंगा वचात आनी बिराड घेयात. आनी अशें म्हणून ह्या जाणट्या आनी ताच्या धुवेक धांवडायतात. आनी आपली ते वेळार वाचप पवित्र पुस्तक वाचून वचता सांजेच्या वेळार. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडारांनी जेजू बऱ्या कवलेचे देख
आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सगळो वेगळो चार पयस सांगून सगळ्याक बरोबर घेवन आनी आपल्या प्रजेच्या प्रस्नांक कान घेवन सगळ्याच्या बरेपणा खातीर बाबा लागीं तांकां उजवाड मागुया. आमच्या स्थलांतरी भाव भयणांनी आपल्या कुटुंबाची बरे तरेन काळजी घेवन आनी आपल्या भुरग्यांक बरें शिकवण दिवन वावरून बाबा लागीं मागुया. आमच्या जिविताची वाट चलतना आमकां जायते तरेची मनशां मेळटात. बोर करून स्थलांतरी भाव भयणां तांकां आमी समजून घेवन जेजूनच आसलें तांचें सगळें पळोवन घडटा तो आदार आनी सहकार आमी तांकां दिवन पवित्र आत्म्याचो उजवाड आमकां सगळ्यांक मागुया. Viశ్వాస